कल फादरान आमक सगले भुरग्या एकठांय केलेलो की शेत रोवपा आनी आमी आनी आम सगल्यान ट्रॅक्टर चलयलेलो आनी म्हाका धाकटा आसतना खुशी जालो की ट्रॅक्टर चलोवपाक आनी आतां हांव ट्रॅक्टर चलोवपाक शिकला. शेत करपाक तुमकां मजा येता कितें कशें दिसलें तुका चलय बरें दिसलें. फार्मींग एक्टिविटी कितको जाती चोवपाक सो आमी थोडी यूथ मेळोन आमगे फिल्डान गेली चोयलें फार्मींग कितको जातलें. इट इज नॉट डिफिकल्ट, हार्डवर्क जायो, पेशंस जायो, लर्निंग एक्सपिरियंस आमी जायत शिकपाक मेळ्ळें थंय. आनी आतां ड्युरींग अ कोवीड पेंडेमीक जालो आसा आय थिंक अग्रिकल्चर इज अ वे फॉर्वर्ड. हांव मागता सगळीं यूथ मुखार येवपाक कित्याक अग्रिकल्चर एक कोर एक्टिविटी एरिया आमकां लागून उपकारतलें, जॉब ऑपॉर्चुनिटीज मागीर जायत आसा हे एरिया. ते हे पासून तर हे पासून तर आमच्या गांवांत फुडें थंय तें पावल मारलें जाल्यार ही शेतां सगळीं रोवपाक जातली. आयज युथान जायतें बरेंपण माल म्हाका दाखयलां. हांवें मागीर तेंचे पांय मायक आपयलें हाड तुमची शेतां पळय आसाय जाल्यार हांव फ्री ऑफ कॉस्ट तुमकां पावर टिलर मोकडे कितें जाता तें करून दिता. कित्याक ही शेतां उत्पन्न जायी जाल्यार आमकां जायतें बरेंपण आसा, जायतें मेळटलें जेवपाक खावपाक सगळें. आतां जेवण ना, आज हें जाल्लें बरोबर दुयेंसां येयल्लें ताका लागून हें जेवण पासून उणें जालां. आयज तर हे पासून युथान तर लॉजन आसतना आपलें दाखयलें इतलें शिकलेलीं भुरगीं तीं शिकून जायतीं शिकलेलीं आसात तरी तें तिणी तर तें हे पासून तर काम करीत टायम मेळटा त्या प्रमाणे जाल्यार हें जायतें बरेंपण आमच्या गांवांनी येतलें.